Yeah, just explain what is this. So this is my collection of coins and notes. Yeah. We have collected coins and notes of more than 100 countries. So these are my collection of international notes from A to Z, starting in Afghanistan and Angola, all the way to Zimbabwe and Zambia. We have a collection of Indian notes. We have also a rare note, one of Portuguese India, which you can see in the corner. Other than that, we have a collection of various coins. Again, this is also international and those are Indians. Also arranged from A to Z. Here we can see those are the coins of Portuguese India, which start from 1883, which is our oldest coin. Then of British India. And these are of modern India. We are arranged in according to their denomination. That's why there are 1 rupee, 2 rupee, and nowadays we have the 20 rupees and 10 rupees coin. They are also arranged based on the different occasions like World Food Day and many others. So how many years did you take to get it? Around 8-9 years. 8-9 years. So From where you collect this? Actually, for the notes and coins, we used to stay in Dubai, so there we used to get to meet many communities of different countries. We could exchange our notes with them. And for the old Portuguese coins, we had one of our neighbors who gave his lifelong collection of old Portuguese coins to me. You are from? You are from? I'm from Kalangu. Kalangu. okay. Yeah.
years. 1920s वगैरे जातं something सर हां एक्सप्लेन करू सर कोंकणी सांगता काय का कोंकणी इंग्लिश मिक्स मिक्स सर तुमी नांव कितें माझे नाव विनायक शानभाग. सर आयज तुमी ते करन्सी हांगा तुमी एग्जिबिशन लायलें आसा हय. कितें सांगूंक सोदता आनी पळय, हे- मातशें आमकां एक्सप्लेन करा. हय आतां हे माझे पर्टिक्युलर एक सब्जेक्ट हो हय सब्जेक्टाचें नाव आसा डिझायन अँड द डिझायनर. Okay. इन द सेन्स आमचे आफ्टर पोस्ट इंडिपेंडन्स 1947 उपरांत जे नोट्स प्रिंट जाल्यो सो दोज आर डिझायन्ड बाय पर्टिक्युलर पर्सन आणि ते डिझायन केले उपरांत तांचे प्रिंटिंगाक दे लीव देअर इनिशियल्स आणि मार्क म्हणटा सायन म्हणटा न्ही अशे प्रत्येक नोटीचेर तांणी सोडलेले आसा ते यू कॅनॉट सी इट विथ द बेअर आयज यू हॅव टू हॅव द मॅग्निफायिंग ग्लास अँड दीस इज एक्सप्लेन फ्रॉम फ्रॉम 1 रुपी टू 500 रुपीज तांचो मार्क तांणी खंय खंय सोडला आनी ते कितें इनिशियल आनी ह्या प्रत्येकान एक्सप्लेन केल्लें आसा. फॉर एक्झाम्पल दीस नोट इज डिझायन्ड बाय डिझायनर्स PB चिटणीस. ओके सो ताणें ताचें जे PBC हे इनिशियल आसा हे प्रत्येक नोटीचेर ताणें तें सोडिल्लें आसा. सो दॅट पर्टिक्युलर प्लेस आय हॅव हायलायटेड द प्लेस and the place where the initial is where you can see it with the magnifying glasses only. So like this now this 500 note is designed by Terento Sinoni. Sionini. ओके सो त्याची TC म्हणून जो ताचो TC हे इनिशियल मार्क आसा ताणें ते हांगा ऑन द शोल्डर ऑफ गांधीजीज ते पिक्चराचे शोल्डर जे आसा थंय ते TC म्हणून ताणें ते अशें हे केल्लें आसा. हांगा पळय हांगा तुमकां हें करून ट्राय केला. सो इट इज हांगा ह्या जागेर आसा TC म्हणून ते ताची इनिशियल आसा. सो इट्स दीस इज पर्टिक्युलरली अबाउट द डिझायन वॉट इज द डिझायन अँड हू इज द डिझायनर. So this particular note of 5 rupees has one short story regarding how हे कशें जालें म्हणून ते सगळें हांगा एक्सप्लेन केल्लें आसा की ताणें तो जो PB चिटणीस आसा तांणी जे हे केलें सॉरी नॉट दीस वन हे टॉम आर्चराचें इज द फर्स्ट 5 रुपीज नोट आफ्टर इंडिपेंडन्स. द फर्स्ट नोट ऑफ 5 रुपीज वीच इज डिझायन बाय टॉम आर्चर. आनी हाजी जी आमचे इंडियन हे म्हणटा ताका इंडियन बग्स सो हे ताणें कशें हे हाजेर आयले हे सगळें हांगा एक्सप्लेन केल्लें आसा ताचे डिझायन ताणें कशें केलें म्हणून. ओके सो लायक दीस ऑल द नोट्स हॅव देअर पर्टिक्युलर मोस्ट ऑफ द ह्या PB चिटणीसान केल्लें आसा. आतां हे न्यू नोट आमचे जेन्ना आमचे R म्हणून जो आमचो लोगो आयलो 20 रुपीज लोगो आयलो दीस इज डिझायन बाय D उदय कुमार. D उदय कुमारान हो लोगो ताणें हे केलो आनी वीच केम ऑन द ईच नोट ऑफ फ्रॉम 1 रुपीज टू हय ह्या नोटीचेर आमचो आयलो एक्झॅक्ट इयर म्हाका याद ना. इट इज आय थिंक 2010 15 जुलय 2010 आफ्टर 15 जुलय 2010 these designs are came into printing. Like this पळय डेला रुया आनी हो जो आमचो एलिफंट लायन आनी आमचो रायनोसर हे रायनो हाचे ते डिझायन हाणें डेला रुया हाणें केलें ताचें पिक्चर ताणें हें केलां ताणें मागीर तें इनग्रेवींग बी करचें पडटा अशें हें करचें पडटा प्लेट करची पयलीं सो ताणें तें सगळें हें केलें ताची एक इन्फॉर्मेशन इन शॉर्ट एक्सप्लेन केल्ली आसा. So this is main is design and the designs and the designer of the notes. The second subject which I am displayed here is finance secretaries of Government of India. After independence, आमचे 23 finance secretaries झाले. सो जे फायनान्स सेक्रेटरीज तांचे इनिशियल जे आसता हे फक्त 1 रुपयाच्या नोटीचेर आसता आनी 1 रुपयाच्या नोटीचेर फक्त भारत सरकार अशें मेन्शन केल्लेलें आसा. आनी आफ्टर ऑन 2 रुपये उपरांत जे आसा आफ्टर 2 रुपीज इट इज रिजर्व बँक ऑफ इंडिया म्हणून येता आनी ताजें जें सिग्नेचर गव्हर्नराचें येता गव्हर्नराचें ओन्ली ऑन द फर्स्ट रुपी नोट इट इज मॅन्डेटरी दॅट सेक्रेटरी फायनान्स सेक्रेटरी सायन करता. सो दीज आर द फायनान्स 23 इवन इन्क्लुडींग मनमोहन सिंग वॉज अ फायनान्स सेक्रेटरी ताची नोट ताचे सिग्नेचराची नोट आसा. सो दीज पर्टिक्युलर नोट्स हॅज देअर पर्टिक्युलर सिग्नेचर विथ देअर ताचे टेन्युअर आनी केन्ना आनी तांचे गव्हर्मेंट केन्ना पासून आशिल्लें
सो तांचे सगळे एक शॉर्ट एक्सप्लेन केल्ले तांचे एक पर्टिक्युलर कार्ड आसा. सो 23 जाणांचे 23 नोट्स आणि ताचे कार्ड आसा. This third one is on the portrait notes of King George VI. The last आमचो pre-independence he was the last king. सो ताचे पोर्ट्रेट आशिल्ले रायट फ्रॉम 1 रुपी टू 100 रुपीज. ताचे एक न 2 आशिल्ले, 5 आशिल्ले, 10चे 2 आशिल्ले, 5चे 2 आशिल्ले आनी 100 आशिल्ले. सो दीज आर द पोर्ट्रेट नोट्स ऑफ ताची एक इन्फॉर्मेशन सगळी हे केल्ली आसा. ताचे सिग्नेचर कोणाचें आसा. सर तुमकां आतां ते कितले म्हयने लागले ते कलेक्शन करपाक तुमगे नोट डावन बी करपाक सगळें? हें हांव तशें कलेक्शन करपाक ऑलमोस्ट एक भुरगेपणान भुरगेपणान तुमकां आवड आसलें? वेन आय वॉज इन 5th-6th स्टँडर्ड ऑलमोस्ट इन 85. ओके. सो तेन्ना कलेक्शन अशें स्टार्ट केल्लें. तातूंत कॉइन्स बी अशें नवीन नवीन आमकां केन्ना एज अ क्युरियोसिटी म्हणून मेळटा. सो तशें ते भुरगेपणान स्टार्ट केल्लें. मागीर केन्ना हांव गोंयांत आयलो आनी गोंयांत आमची GPNS म्हणून गोवा फिलाटेलीक एंड न्युमिस्मॅटीक असोसिएशन वीच इज देअर फ्रॉम 1974. ओके. सो ती एक्झिस्टींग आसा, बट आय ओनली केम टू नो इन 2019 सच एक्झिस्टींग आसा म्हणून. सो आय जॉयन्ड एज अ मेंबर जॉईन जावन मागीर तेन्ना प्रोफेशनलिझम कशें न्युमिस्मॅटिक्स आतां दीस सब्जेक्ट इज ऑफ न्युमिस्मॅटिक्स. सो तो प्रोफेशनली कशें कलेक्ट करपाचें किंवा ते कशें प्रिजर्व करपाचें आनी ते खंयच्यान तुमकां जें मिसींग आसा किंवा खंयच्यान मेळोवपाचें हें म्हाका तेन्ना आफ्टर 2019 म्हाका प्रोफेशनली कळ्ळें. सो फ्रॉम दॅट ऑनवर्ड्स आय स्टार्टेड कलेक्टींग वीथ रेफरींग बुक्स आनीक आमचे मेंबर्सा बरोबर जे सिनियर मेंबर्स आसा तांचे बरोबर डिस्कस करून म्हणजे तांचे गायडन्स घेवन बी अशें हांवें तें करपाक चालू केलें एक्चुली. आनी आय गो टू ऑल द प्लेसीस वेर इट पॉसिबल लायक ऑल ओवर इंडिया रायट फ्रॉम दिल्ली टू कोयंबतूर ऑल ओवर इंडिया म्हणपाक शकता. तशें एक्झिबिशन्स आसता पर्टिक्युलर तांचे एक्झिबिशन अनावन्स केल्ले आसता. सो एक्झिबिशन्स आसता वेर एवर इज पॉसिबल आय गो ट्राय टू गो देयर आनी वॉट एवर माय कलेक्शन आय ट्राय टू ग्रो माय कलेक्शन. आनी कितें मिसींग आसा रेफरींग बुक्स आनी हें आसा एक सब्जेक्ट घेवन सगळेंच करपाक जायना पण एक पर्टिक्युलर हांवें कशें 2 सब्जेक्ट 3 सब्जेक्ट घेतला अशें देर आर सो मेनी सब्जेक्ट्स विच एवर इज पॉसिबल फॉर यू इन अ फायनान्शियल वे ऑर कशें द गेटींग ऑफ मटेरियल ऑल्सो इज डिफिकल्ट. सो तशें करून हांव तें आतां 5-6 वर्सांनी आतां रायट फ्रॉम 2019 हांवें प्रोफेशनली तुम्ही कलेक्शन केला मोस्ट इम्पॉर्टंट आहे म्हणजे अशें कितें जे नोटीचेर कोणाची सायन आसा खंयच्या गव्हर्नमेंटाची सायन कोणाची सायन आसा खंयच्या गव्हर्नराची सायन आसा कितें आसा हें तुमकां कशें कितें मेळटा? हां तेच गव्हर्नर पळय कितें आसा प्रत्येक सायन प्रत्येक आतां आमचे जे सेक्रेटरी आतां आमकां कळ्ळें की हे आतां इतले सेक्रेटरी 23 सेक्रेटरी आसा. सो ही सायन एवरीथींग सगळ्याची प्रत्येकाची सायन तांची सायन्स आसता. सो प्रत्येकाची तांची वेगवेगळी सायन्स आसता. आनीक हाजे रिलेटेड पेपर मनी इंडियन पेपर मनी म्हणून बूक अवेलेबल आसा. मार्केटान बूक अवेलेबल आसा. तातूंत तुमकां रायट फ्रॉम 1835 पासूनचे जे नोट्स आनी कॉयन्स हाजी सगळी इन्फॉर्मेशन त्या बुकांत आसा. सो आमचे खंयच्या पिरियडा पर्यंत खंयचो गव्हर्नर आशिल्लो मागीर तो कसो चेंज जालो ताचो टेन्यूर कितलो आशिल्लो अशें तुमकां प्रत्येक सेक्रेटरी असो किंवा गव्हर्नर असो ताचे प्रत्येकाची इन्फॉर्मेशन त्या बुकांत मेळटा. आनी जर इफ यू ते रेफर करत गेले जाल्यार तुमकां ते सगळे कोण कोण कशें आशिल्ले सो यू कॅन स्टडी इट आनी अकॉर्डिंगली यू कॅन परचेस द नोट्स म्हळ्यार तुमी केन्ना एग्जिबिशनाक वता किंवा इन युअर डे टू डे तुमकां हातूंत जे जर खंयचे नोट येयले जाल्यार ते तुमी ट्रॅक दवरचो पडटा की बाबा आपणें हें जाय जाल्यार ती सिग्नेचर आशिल्ली जाय. सो तुमी केन्ना आतां आमी नोट बी घेता किंवा केन्ना वी गो थ्रू द नोट्स तेन्ना आमी हांव ते पळयता की बाबा हे म्हाजे कडेन आसा काय कितें नाजाल्यार हांव ते काडून दवरता. समटायम्स यू गेट फॅन्सी नंबर्स इन दीस हे नंबराचे जे आमचे हे नंबर सिरियल नंबर आसता तातूंत फॅन्सी नंबर्स आसतात समटायम्स. सो दॅट फॅन्सी सुद्दां कलेक्शन करपाक जाता. सो अशें एक एक करून इट इज नॉट सडनली करून हांवें ओवर द पिरियड ऑफ टायम पहिले नॉर्मल नोटी कलेक्ट केल्यो मागीर वेर एवर इज पॉसिबल UNC म्हळ्यार अनसर्क्युलेटेड
म्हणजे क्रिस्पी नोट म्हणटा आपण कडक विच इज नॉट हँडल्ड बाय एनी वन. सो दीज आर द नोट्स इज काइंड ऑफ ऑलमोस्ट ऑल आर 80% आर अनसर्क्युलेटेड. मीन्स तुम्ही न्यू बंडलातून काढल्या भाशेनूच ते. सो लायक दॅट इट. पहिले आम्ही करताना एक साधे खंयचे आता पहिले आम्ही पेनांनी मार्क करताले, नंबर बरयताले. पहिले बँकेन सुद्धा सगळ्याचे पेन मार्क्स. सो पहिले माझे पेन मार्क्साचेच आशिल्ले खुबशे. आता इवन यू फायंड पळय हांगा पेन मार्क दिसता तुमकां. अशे सुद्धा पेन मार्क मागीर हांवें ते रिप्लेस करून सगळे जे विदाउट पेन मार्क्स आसा अशे क्लीन नोटी आसा ते मागीर ओवर द पिरियड ऑफ टायम हांवें ते तशें कलेक्ट. आता सर अशी गोष्ट आसा की ज्यो ओल्ड नोटी आसा खूब ओल्ड म्हणजे ब्रिटीश टायमांतल्यान तेंचे कितें तरी फायनान्स कितें तरी तांकां सगळेंच मेळटा अशें कितें आसा. जेन्ना कोण नोट परचेस करूं वयता जाल्यार एक रुपयाची नोट 1000 रुपया अशें कितें आसा ताका. हय कितें आसा पळय प्रत्येकाची आतां कशें जालां ब्रिटीश इंडियान नोट्स आनी आसा न्ही दे हॅव गॉट देर तुमी कितें म्हणटा ताका न्युमिस्मॅटिक्स व्हॅल्यू इज मोर दॅन द फेस व्हॅल्यू. आतां तुमी कन्सिडर करा ही हातूंतली आतां तुमकां म्हणलें पळय ही ₹1 फेस व्हॅल्यू ₹1 आसा बट वीच वॉज इन द इयर 1944 but year of issue is 1944 and हाची व्हॅल्यू फेस व्हॅल्यू ₹1 आशिल्ली. बट दो नाव इट हॅज बिकम अ स्केअर्स नोट किंवा इट हॅज बिकम तुम्ही म्हणटा रेअर नोट. रेअर नोट म्हणजे आता प्रिंटींग ना आणि आता ऑलमोस्ट 44 म्हळ्यार पळय ऑलमोस्ट 80-90 इयर्स जाले. 80 ऑलमोस्ट इयर्स जाले. सो what has become is now these remaining of notes, number of remaining notes are very less. So accordingly कितें जाता त्याची डिमांड वाडता. डिमांड वाडले की सप्लाय नसता बट डिमांड इज मोर बिकॉज इफ द कलेक्टर्स आर मोर आनी तुमकां सप्लाय ती परत प्रिंट जावपाची ना. आतां कोणा कडेन आसा ते ऑब्वियसली दॅट व्हॅल्यू गोज अप. सो नाव दीस कायंड ऑफ नोट इन दीस कंडिशन तुमकां 3000-4000चे कमी मेळची ना. दो इट इज अ ₹1 नोट ती तुमकां आतां 3-4 हजार रुपया मार्केट व्हॅल्यू सद्याचो व्हॅल्यू सद्याचो व्हॅल्यू आनी तितली 3-4 हजार रुपयाची कॉस्ट आसा बिकॉज ऑफ द रॅरिटी ऑफ द नोट. आतां ही ₹1 जाली. आतां विच इज द हायस्ट नोट इज ₹100. इज अशें आसा की तुमकां पळोवपाकय ह्या कंडिशनान तुमकां पळोवपाकय मेळची दुर्मीळ जाल्या ती. म्हणजे तुमकां आतां जर आसा जाल्यार बरे कलेक्टर व्हडले तांणी बरे नोटी तेन्ना घेवन दवरल्यो. म्हळ्यार ओल्ड 50-60 वर्सां पयलीं कोण कलेक्ट करताले तांकां खबर आसा तांणी ते घेवन दवरल्यो. आतां वी स्टार्टेड रिसेंटली. सो आमकां कितें जाता तितले बरे नोटी मेळना की कलेक्टर आसा ते कलेक्टर घेवन दवरले आनी ते भायर काडिनात. ते तांच्या कलेक्शनांत उरता आनी मार्केटान जे अवेलेबल आसा लिटल लोअर ग्रेड कलेक्शन किंवा लोअर ग्रेड नोट ते आमच्या सारकेनी आतां घेवन आतां आतां तो घेवपाक गेल्यार ऑलमोस्ट 35,000-40,000 रुपीज. This ₹100, though it is a ₹100 face value, but this was printed in the year somewhere around 37 to 43. So yeah. Okay. So ह्या पिरियडांतली आसा ती 1937 to 1943 ह्या पिरियडांतली आसा. So if you want to purchase this note, you have to spend around 30,000-40,000 rupees in today's market value. अशें आसा. Yes. For British India. आणि आमची कमी आसा व्हॅल्यू. इंडियाचे हे आसा आमचे रिजर्व बँक ऑफ इंडियाची जी नोट्स आसा ताची इतली व्हॅल्यू ना. ताची मातशी कमी आसा. इवन ₹100, ₹200, ₹500 अशें तुमकां ते ₹1चे ₹2चे नोट मेळूं शकता. थँक्यू सर. थँक्यू. तुमचे खंयचे मोबाईल सर हय ना तुमचे खंयचे चॅनलाचे काय कशें करणार बरं हे तुमचे डायरेक्ट फेसबुकवरच होता. सागर प्रभू लवंडे म्हणजे ऊन होता सागर वाळकर वगैरे सबस्क्राईब केलं ते सध्याचे लाईव्ह चालू आहे.
माझे 8838 410 29 2233 विनायक शंकर. सद्या तुमकां घेवन आयलो गोवा सायन्स सेंटर हांगासर आनी हांगा तुमी पळोवंक शकता एक्झिबिशन माय ओन करेक्शनाचें एक्झिबिशन हांगा चालू आसा. आनी हें एक्झिबिशन जो आसा तो पब्लिका खातीर 16 आयच्यान ते 18 मे पर्यंत सुरू उरतले 9:30 to 5 PM. तुम्ही पळोवंक शकता वॉटर बॉटल रॅपर कलेक्शन बाय अश्लेश कामत तिथे वॉटर कलेक्शनाचें. तुम्ही पळोवंक शकता सोप बॉक्सेस कलेक्शन बाय नारायणा तारावलीकर. IMD गावले इंटरनॅशनल म्युझियम डे आई सेलिब्रेट करतात.